ही पळयात रातच्या वेळार कशी गोरवां रस्त्यार बसतात ती। हे दृश्य फोंडे ते धारबांदोडा मार्गावयले। गोरवां अशी रस्त्यार बशिल्ले कारणान हाचो त्रास लोकांक जाता। रातच्या वेळार दुचाकीन प्रवास करतना ही गोरवां दिश्टी पडनात, ताका लागून लोकांक अपघातांक तोंड दिवचें पडटा। इतलेच न्हय तर ह्या गोरवांक लागून लोकांक जीव लेगीत वगडावचो पडिल्लो आसा। तेन्ना सरकारान हाचेर गांभीर्यान लक्ष घालचें अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। रस्त्यांचेर गोरवां खूब बसतात। ही रस्त्याचेर गोरवां बसल्या पावसा कारणान कितें जाता की लोकांक तो झप्प करून काळोखान दिसना काळोखान आनी खुबशे हायवेचेर असो काळोख आसा आनी पावसांक तेंचे मेन कितें जाता ते मेन रस्त्यार बसतात। सो एक तरी लोकांचो जीव हानी जाता प्लस ते जनावरांचो बावड्यांचो जीव हानी जाता। सो गव्हर्नमेंटान हेजेर कितें तरी एक बरो कितें तरी उपाय काडूं जाय, सोल्युशन काडूं जाय। खूब समाजसेवक आपले काम करतात, तांकां रेडियम पट्टे बाकीचे गजाली करतात, पूण गव्हर्नमेंटान हितून स्वता लक्ष घालून कितें तरी एक कमिटी काडून जावं लोक एक कितें तरी खंयचे कामगार काडून कितें तरी करून तांकां कितें तरी उपाय करपाक जायो, जेणे करून लोकांचो जीव हानी जावची ना। गव्हर्नमेंटान लक्ष घालपाचें ते कित्याक गोरवां रस्त्यार येता, टू व्हिलर त्रास जाता, फोर व्हिलर त्रास जायना। तर गव्हर्नमेंटान जाता ते गोरवांचे कितें बंदूच करपाक खंय जावं रातचे बसतात रातचे तांकां रातचे बसता त्रास जाता लोकांक, कित्याक आपल्यानी रस्त्यान मरता पयर आनी केरियान खंय तरी कमी मेलो काही आपूण ते तशें जावपाक ना। ते गव्हर्नमेंटान कितें तरी एक्शन घेवंक जाय गोवा गव्हर्नमेंटान। फोंडा आणि धारबांदोडा तालुक्यात गेले काही दिसापासून रातची वेळार गोरवां मोठ्या प्रमाणात रस्त्यार दिसून येतात। नॅशनल हायवे तशेंच इंटरनल जे रस्ते आसा त्या रस्त्याचेर ही गोरवां बिंदास बसलेली दिसून येतात। ताका लागून टू व्हिलरांक खूब प्रॉब्लेम जाता। मेन म्हटल्यार जेन्ना पावस पडटा तेन्ना ही गोरवां रस्त्यार बसलेली दिसून येना आनी ताका लागून कितलेशेच जाण टू व्हिलर घेवन पडलेले आसात। तशेंच 4-5 दीस पयलीं संजीवनी कारखान्या फुडले वटेन नॅशनल हायवेचेर एक कारीन 4 गोरवांक धक्को दिवन तांकां 4य गोरवां मेल्लीं आसा। अशे एक्सिडेंट जायत आसात। ताका लागून गव्हर्नमेंटान हेजेर कितें तरी गांभीर्याने लक्ष दिवचें अशी मागणी फोंडेचे लोक करीत आसात। गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्या।